खा खा पॅरा बरी तुका डॉक्टरांनी सांगला पॅरा बरी म्हणून तुका हा सो ते पॅरा खाता आणि आवला माझे पार्सल येवपाचें आहा किचनाची कितें तरी वस्तू हांवें केला पयलो फावट किचनाची वस्त कितें हांवें केला कित्याक किचनाची सद्दां युटेन्सील वॉश करपाची आनी हें साफ करपाचें तें म्हाजेर आहा काम म्हणून म्हाका जाय म्हणून हांवें तें केलें हांवें ताका सांगूंक ना ताका कळलें फ्रेश जाली सारकी आतां आनी थँक्यू सो एंजलोन किचनाक कितें तरी ऑर्डर केला हें म्हाका सांगलो ना सो हांव तेगे फोनाचेर वचोन एमेझॉनाचेर मुद्दम हांवें चोयलें ऑर्डरान चोयलें तेगे जाल्यार मेळ्ळें तांकां म्हाका म्हाका सांगना कित्याक जाता बरें म्हणटा जाय जाय म्हणल्यार नाका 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 केलें ताका सांगना आनी हांव आतां पेरो प्लीज एक्सप्लेन कितें एक्सप्लेन कर This is it. This is it. This is it. तें तूं कितूक फॉग वयतली कितूक केल्यार वयतली स्क्विरल स्क्विरल सो गायज येयलें हांव कुसना आतां आनी मातशें गॅस करपानी सो आतां करपा जाय कोडी म्हाका कोडी करपा जाय आनी हिंग मातशें आयज हांवें फोव केलोलें सकाळीं ब्रेकफास्टाक सो आयज ब्रेकफास्ट म्हणल्यार फोव करतलें आनी पाव आहा आनी कितें आहा तें कुशीक घालून दवरता सुवात जाय बरी रांदता जाल्यार बरी सुवात जाय कितें क्लीन आसपा जाय घर सो हिंग कितें वेजिटेबल्स बीन हें जाल्यार तें हें करपा जाय फर्स्ट करता एक वाटां भाजी पालक भाजी एक्चुली गायज तो म्हणटलें आतां आयज मुगे एक्चुली तेश कोन्न म्हाका कितें लायक जालें न्हू तें हायत रावता म्हाका एक फावटी पुरो न्हू पुरो बट बेबी लागून म्हाका जायत जाणांनी म्हणल्यार न्हू गॅसीन हितून थाऱ्या भिरांत दिसत जाणा सिलिंडरा बीन एशको वास येयल्या आतां म्हाका भिरांत दिसली आतां एंजलो रावपा पडना भिरांत दिसता न्हू सिलिंडरा लागून वास येवपा शिरी पडना सारकी भिरांत दिसता सिलिंडरा लागून सो आयज आमगे न्हू घरा न्हू डेकोरेशन बीन स्टार्ट करपा जाय काल एंजलोन वॅक्यूम बीन मारलो वयर सो म्हाका म्हणपा लागलो तूं कांय करनाका आतां बेगीन एक बसता सो म्हाका न्हू एक कमेंट येयलोलो की स्पायना तुगे केदो तूं डेकोरेशन करतलें आपल्याक चोवपा जाय हे पाटी मुगे डेकोरेशन हांव करतलें बरे भशेन करतलें डेकोरेशन पण किश कोन्न जाता तितुलें आनी आमगे एक रीत चोयताली आमगे रीत न्हू पिड्यार जाला सो एंजलो म्हणटालो घेया म्हणून हांवें म्हणलें नाका कित्याक तें खबर आहा म्हाका एक रीत लायक जालो म्हणून हांवें अमके कडेन चोयलोलो बट हांवें म्हणलें नाका रिता पाटी आनी कितें घालपा आतां कितें डेकोरेशन जाय तें आहा सो आयज म्हणटाय तें म्हाका न्हू पालक भाजी केन्ना खायलें ना लायफान सो म्हाका जस्ट तेगे टेस्ट कळपा जाय जाल्यार किश कोन्न लागोत ती भाजी सो आतां म्हाका कळ्ळें भाजी किश कोन्न लागोत ती मुगे नेबरान म्हाका ते डिस्कावंट दिलोली ते कांय दिलो न्हू सो आतां हांव करतलें कोड करतलें आनी कुल्ल्या कोडी करतलें एक्चुली न्हू एंजलो खूब लायक कुल्ल्या कोडी तिसऱ्या कोडी हांव कोत्तें बीन कोड लायक मुगे ती ऑरेंज कोड पासून तो हाता लायक जाता तेका आमटशी कोत्ता बरी आमकां लायक आमटशी मुगे गाशू ते सदां म्हणटाले आमटशी आसपा जाय चेडवा म्हणून कोडी सो
हांवें फुल्ल्या कोड तुक कोत्ता आनी इल्लीशी खातलें पण हांव कुल्ली खावपाना केदो रूच येता इल्ली खावपा जाय मी पण सारकी चड इसपा भायर खावपा शिरी पडना बंद न्हू कित्याक प्रेग्नन्सीन म्हणटा तें तुका वखद बीन कांय घेवपा मेळना न्हू लायक टॅबलेट बीन घेवपा मेळना सो तेका लागोन आनी इल्लीशी तिखट करता म्हणल्यार हांव इल्लीशी घेतलें तेका तिखट करतलें आमकां घरा भाजी आनी कितें आनी सोमडाडे कितें नुस्तें घेयल हूंय सो तें एक म्हाका दिसता बरें कित्याक म्हाका जाय जाण म्हणटाली लेप खायनाका सो हांवें लेपो खावपा आतां कंप्लिटली बंद केला आनी सोमडाडे असो नुस्तें बरें हूंय बेबी लागोन सो तेका लागून सोमडाडे हें केलां सो केदो जिवाक बरें दिसता तेदो न्हू जायत खावपा दिसता जायत करपा दिसता केदो जिवाक बरें दिसना न्हू सारकें कोणू नाका म्हाका फोन पासून दोड मुकल्या नाका इश्ट जाता सो या शिंबो इश्ट चोयता म्हाका इशा मरे स्क्विरल बरी स्क्विरल चोयलें सिंबू काम म्हणल्यार सुलो कट करिलें सोदीत तो इंगरा सोदीत तो ती हूंय हाली मेळना कित्याक ती त्या वद्दां आलेली झाडां त्या वद्दां सो मागीर तेका मेळ्ळी सो गायज या फायनली आयज म्हणल्यार एंजलो करया आमगे घरा म्हणल्यार सदां लेट जाता डेकोरेशन एक्चुअली हांव अशें इतू बेगीन केन्ना डेकोरेशन म्हणटा ती करना आसलोली बट दिस टायम हांवें म्हणल्यार सगळीं हे वर्स हांवें चोयल्यार जायत जाणांनी लायक बेगीन डेकोरेशन करपा स्टार्ट केलां सो आमी बी म्हणल्यार बेगीन डेकोरेशन करपा स्टार्ट करया सो आयज केशे भाशेन म्हाका डेकोरेशन घालपाकूच जाय कित्याक आनी 2-3 दिसांनी पांय येतलो सो पांयक बसता बरी ते क्रिसमस ट्री लायट्स आनी ते बरी वायब न्हू सो पांयच पयलीं कित्याक पांयी बीन हेल्प करता तेकाय लायक अशें करून डेकोरेशन लायट्स बीन लावपाक एक्चुअली हांव रावतालें पांय येवपाक बट ना हांव पयलीं घालता मागीर तेगेलो टायम वेस्ट लायक तेका टी व्ही बीन चोवपा जाय तेगे मी टायम आसता सो तुमकां कळ्ळां आसतलें आतां मी टायम कितें तें ओके सो हांव कितें करता लायट ऑफ करता आनी मुगे कितें मातशें एडिटींग आहा तें तरी करून काडटा बट म्हाका आतां कुजना म्हणटा तें ताऱ्या बिरोन चोता सिलिंडरा आवाजा आय मीन सिलिंडर आवाज आहे कितें उलयता सिलिंडरा वासा गे भाजी शिजता हिंग रायस सोमडाड फ्राय क्लीन करून दवरलें सोमडाडे न्हू हय सोमडाडे आनी हिंग मीठ लायन दवरलें पण बारकेले मेळ्ळे पण आसूं कितें मेळटें व्हडलें सो हें आतां हें करपा जाय म्हाका हें जायन मागीर म्हाका आनी आयज आमगे आहलो म्हणटा तें फोव सो फोव आहलोलें सकाळीं ब्रेकफास्टाक आनी हेचोय आनी म्हाका मागीर सलाड एक कातरपा जाय सोमडाडे चल रोटी खूब पड कितें सो हे पास्ता बरें ते क्लीन फिश क्लीन आनी गोड म्हूण सांगतालो न्हू पावता घालता दीस हांव तो दवरलो दी रायस कोण जालें हें आतां हें करता सोय चून आहा तें हें करता आतां आनी भाजी मातशी जायनी कितें हांवें दाळ घायल्या आनी हें करपा दवरल्या बिस्टू करपा मागीर फास्ट न्हू फास्ट हें मागीर जालें काम मुगेलें थोडेशें कुकंबर दवरल्या हें तोडपा जाय इल्लीशी केलें चड वाटलो ना कित्याक इल्लें आयज चड हें मेळ्ळें मोटें मेळ्ळें बारीकूय मेळ्ळें कितें म्हणटा तें कुल्लें सो इल्लेशें चून हें केलां मातशें निवनी बरें गॅस रेडी जालें क्रॅप्सां कोडी नुस्तें भाजलो आहा हांव एक्चुअली एंजलो रावतालें बट एंजलो म्हाका सांगलोलें तो आपल्या रावनाका तूं चे म्हणून तो भायर गेला आपल्याक कितें काम करपा बट टायम चड जाता सो हांवें म्हणलें रावपा नाल्यार बेश्टो पोट मारतलो हांव ते एक्चुअली म्हाका पोटा पुकना कित्याक शेक बीन पिलोलो सो तेका लागून म्हाका पोटा पुकना पण आतां जेयता कित्याक चड टायम जाता जेवण चोय पालक भाजी कितें जो पालक पनीर
पालक भाजी फर्स्ट टाइम आमगे घरान पालक भाजी हय पयले फाट केलाय कुल्ल्यांचें हुमण हुमण आनी हें सोंदाय भाजल्या खूब तेंपान खाता सोंदाय बरें आहा हय हा बरें टेस्ट नायस विदाउट मॅगी आमी मॅगी यूज करना ना जेव हय बरें आहा सोंदा पळोवया पालक भाजी खायल्या तुका भरपूर आनीकूय हा हालें हें करपा जाय बरी पालक भाजी कशी करून लागत जाणा पिड्डुके भाजये भाशेन लागता मिठू घाल साकर बिकर बरें कांय बरें हा. पालक भाजी ट्राय कर बरें कडूक बीन ना न्हू ना कितें चलो ये क्या हो गया अरे भाई ये क्या हो रहा है ओके तुझं ओल्ड सातो फर्स्ट टाइम हेजे लागला करता आतां बेजार आसा फर्स्ट टाइम बरी जें बीन काण उठोला हांव बट मूड ना हें सगळें करपाक आमगे आजुनूय फर्स्ट टायम हितू लेट सारकें क्रिसमस ट्री हें गेलो हिंगा आहलोली हॅलो फ्रेंड्स कशी आहा तुमी सगळीं सो फ्रेंड्स सकाळी स्टार्ट केलेले हांवें सकाळी म्हणजे हे 10-11 स्टार्ट केलेले क्रिसमस ट्री करपाक आनी आयज पयले फावटी सकाळी स्टार्ट केले आनी आजून पासून रात जाली क्रिसमस ट्री आमची रेडी जावना कित्याक म्हणटकूच ह्या फावट पयले फावट हांव एकलोच करता तुमी जाणा स्पायना तेका हेल्प करूंक जायना सो आयज एकले म्हाजेरूच पडली ती आनी मागीर मदीं करता आसतना मागीर स्पायना परतून हे वीक जाम काय जाले देनपाचे म्हणून म्हाका तेज्या वांगडा जावचो पडलो मातसो वगत म्हणून मातशें पॉज दवरलेली देनपारां हाफ हे केल्ली सोडलेली हांवें क्रिसमस ट्री आनी टॉप हे उरलेली सो हे पळय आतां हे करता आजुनूय जावना निकती सोडले हांवें आनी ह्या फावट चड आमचें आसचें ना डेकोरेशन सारकें चड हें जाता पळय थंय आमी सिंपल करतले कित्याक हांव एकलो करता न्हू सो म्हाजे कडेन जाता पळय तो सिंपल ह्या फावट चड आमी स्ट्रेस घेवचे ना आमी नेक्स्ट इयर ट्राय करतली बरी करपाक नेक्स्ट इयर आमचो थिमूय कितें आहा पळय तो आमी डिफरंट करपाक ट्राय करतली आनी बरें करपाक नेक्स्ट आमी दोगूय आसतली स्पायना 3 जाणां आसतलीं पूण स्पायनाय आसतलें हेल्पाक म्हाका सो इजी पडटलें ह्या फावट कितें जालें तेजें हेल्प करूंक जायना आनी हांवूच करता एकलो सो तें जायना सारकें आनी ते मदीं मदीं वाजयता ताका इंट्रस्ट येना कित्याक मूड स्विंग जाता न्हू तेजोय बीन सो ते मदीं मागीर वाजयता सांगपाक हें कर आनी कितें कर सो हांव तें करता आनी जाता तें करता सो पळयता तुमकां दाखयता 4 जाणां सिंबाक 2-4 जाणां सो पळयता व्हिडिओ तुमकां दाखयता कितें कशी डेकोरेट करता आनी कितें पळयता ह्या फावट ओके सो फ्रेंड्स हें आतां ओपन केल्या ही थंय आनी ही सद्या जाल्या आतां खंय गॅप दिसता पळय थिंगा म्हाका मातशी सोडची पडटली ती सारकी हें करूंक जाय खंय गॅप दिसता पळय थिंगा सो क्रिसमस ट्री आमची आजुनूय बरी आहा गोईंग गूड स्ट्रॉंग आनी ह्या सायडीन स्पायना आड पडला तुका दाखयना ती आड पडला आनी सिंबा बोल्ला पळयता सो हिका आतां डेकोरेट करूंक जाय सारकी आनी खंय गॅप आहा पळय ते सगळें फील करूंक जाय सोडून ती सो पळयता चलो ठावपा जालो म्हाका सो हेजे हालो फ्रूट आड म्हणून हायट आनी वॉश करून मातशें वखदान हाता मातशें आड पडला सोफाचेरू आनी तो कोत्ता एकलो बरी कास्तीक पडली ताका कित्याक ती बरी व्हडली आहा आमगे क्रिसमस ट्री धाकली ना ही कॅमेराची धाकली दिसता चूक तुमकां चोपा धाकली दिसता पूण व्हडली आहा न्हू अंजू बरी व्हडली आहा ती थिंग मेरे पावती एसी आहा थिंगा एश को घेयलो ती आमी व्हडली आमकां जाय आसलो म्हणून न्हू रे कितले फुटाची तुका जाय आमगे कितू रे 7 फुटां ती 7 फूट 4000 कित पे केलो तेचे आमी पणजी घेयलो ती आमकां नासलो म्हणून
कोणची घेतली आम्ही आमची फर्स्ट क्रिसमस ट्री मालगाव तो ते मालगाव हिंगा हिंगा ती मडगांव गेल्या कोणची मडगांव गेले असतली ते घरान ते घरा हय बरें हा बरें येयली ती आमकां येता सयपाट टॅक्स जाल्यार बेश्टीच लाय म्हणून नाल्यार बरें हांव सारकें बरें डिजायन बीन दिता आमी दोगांय बसून पूण एक पाटी टॅक्स जाल्यार बेश्टें केश कोन जाता ते भाशेन बॉल्स लाय हेच हांव म्हणटाय तें हिंग आहा मुगो म्हणटाय तें जायना आयज बिलकूल बीन जायना इतू दीस बरें आहलो सगळें काडटा मदीं दवरताले पळय ते कितें मद्या ना तें काडनाका एंजलो डायनींग टेबलाचें तें काडनाका डेट फ्रुटेला वय सगळें जावं आतां न्हू ऑन कॅमेरा येना एक दीस कितें हें जाता ओदी तूं हा सगळीं आख्खी दिना हा म्हाका ओदी तूं हा कित्याक ताण ओदी काड न्हू हें बायट कर दिल्लीशी म्हाका दी अबे तूच काड थंड जालें ती फ्रिजीन मातशें भायर आसूं दात ह्या क्रिसमसाचे सारखी तकली हें केली हे ओपन करूं जायना सारकी गमगमीत परफ्यूमा वास येता सेम ड्रेसिंग टेबलूय बीन गेलें वास एसो येता सारको गमगमीत हाडचे आमी सो हें या हे पाटी हांव घालता हें कितें खबर ना म्हाका हें म्हाका वॉश करूं जाय सिंबांचे चिकला गेलें तोंडाक गायन बट चोय हांव यूज करता ह्या वर्सा कित्याक हांव एंजलो आजुनूय जाल ना चोय टायम चोय कितू जाल तो चोयला सो सगळें मेस आहा मोदें फ्रुट्स जाताले मुगे मोदें चोय एंजलो म्हणल्यार कितू जात तें कर जात तें घाल्या सायबा तुपा म्हळ्या ह्या गे नांव घेन करया म्हळ्यार गे आयल्या आनी भायर हांव एवरी इयर न्हू हांव चेंज करना डेकोरेशन बीन मुगे कितें आहा तें घालता सो तेंच घालता हांव सो हिंगाय हा डेकोरेशन सोली आतां घे चोया हें बीन हांवें घेयलो चोय हें म्हाका मातशें हिंग बीन दवरपा जाय सो लेट्स सी केश कोन जाता तें हें घालतलें या घालपा ना हें एंजलोन घे म्हणलो म्हाका 100 दोन घेयलो हांवें सो 200 घेयलो सो वास दुसरो येस मात तेंका डिशीक येसा तें वता धरपा जाय वास येता तांकां सो तें हितून घालपा पोटां घालपा हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली सो गायज बरी जॅम बीन काण येयला हांव आतां स्क्रिनीचें आनी म्हणलें चलो तुमकां मातशें एक अपडेट परतून दिता अपडेट म्हणल्यार एक वय अपडेट सो काल जायत जाणांनी अशें करून मॅसेज घायलो म्हाका स्पायना केशें आहा तूं प्लीज टेक केअर ह्या टायमाचेर जायते अशें करून फॅमिलीनी बीन कॉल केलो म्हाका आनी कोणा खबर आसलोली लायक मुगे फ्रेंड्सां बीन खबर आसलोली सो तेमीनूय बीन म्हाका म्हणलोलें टेक केअर आनी सो एक्चुली कितें आहा हितू थींप हांव धांवतालें हितू थींप हांव वयर सकयल येताली वयताली केन्ना कांय जालें ना आनी सेकेंड थिंग अर्द जाणांगे तकलें येयलां आसतलें की स्पायना घरां CCTV आहाय सो तूं जर तर स्टेप्सांको पळय जाल्यार तुवें कित्या फुटेज दाखयल ना हय न्हू सारकी न्हू म्हज्यान फुटेज दाखोवपा जाताली पण हें मुगे देर आहा चोय थिंग पडना गायज हांव थिंग पडना हांव पडलां सकयल आनी तुमकां खबर आहा कितलीं जाणां कोण प्रेग्नंट आसलोली लायक कोणें भुरग्याक जल्म दिला जितलीं जाणां म्हजे भाशेन प्रेग्नंट आहाय आनी जी कोण आशेता एक भुरग्याक एक तेण्या लागोन
लायक हें आमकां आतां कळटा लायक म्हाका एंजलो आम पयलीं हें मिनींग बिलकूल बीन खबर नासलेलें हांव खरें सांगता तूं म्हाका बोटे म्हणाय लॉली म्हणाय कितें म्हणाय पूण हांव तुमकां खरें सांगता म्हाका हें बिलकूल बीन खबर नासलेलें आतां हांव जेन्ना भुरग्यांगे शॉपाचेर वयता कितें एक कॉट सेट चोयता थिंग ते म्हणटा क्रेडोली आसता कॉटी आम लायक सो हे भाशेन डिफरंट तांकां आमी विचारता डिफरंट हेज मिनींग कितें दोन क्रेडल खरें गायज तुमी म्हाका आसतली तुमच्यान आसपा जाता लायक केन्ना ना न्हू घरान लायक आतां चोय मुगे घरा मुगे आतां कजन्स बीन आतां तांकां भुरगीं बीन जाले सो लायक अशें करून घरान आम आतां नातरां हितू हाय म्हळ्यार आतां आमी अशें करून आमकां मुगे कजन हाटलीसान बाय जालां मागीर आतां हांव हा सो आमगे अशें करून घरान कोणा हें चोयलें ना एक एक्सायटमेंट आम कोणागे अशें करून चोयलें ना लायक आम हितू एक्सायटेड आहाय आनी तूं हें प्लॅन कोत्ताय एशें करून कोत्तली तेशें करून कोत्तली तूं प्लॅन कोत्ताय सो हें एक्सायटमेंट आमी दुसऱ्यांगे हितू केन्ना चोयलें ना हें आतां आमकोसोन आम कळटा आमी हितू एक्सायटेड आहाय मागीर आम म्हणटा आरे उमक्या बरोबर भोंवताली आम हितू एक्सायटेड अशें चोयलें ना कित्याक आमगे फर्स्ट हें आनी तेच भाशेन एक्सायटेड आसताय तेच भाशेन हे प्रेग्नन्सीन ह्या जर्नीन प्रॉब्लम्सूय बीन येताय तेच जाणांगे प्रेग्नन्सीन ह्या प्रेग्नन्सीन बरे भशेन स्मूथ वयता कसलेंच कांय ट्रबल आसना वेरी नायस गूड लायक नो वॉमिटींग नो मॉर्निंग सिकनस कांय ना बँड दुखना कांय ना कांयच ना बरी काम कोत्ताय गूड लायक मुगे एकली फ्रेंडागे बायलूय बीन आहा सो तें म्हणटा आपूण बरें आहा वेरी नायस हांव तेका म्हणटा नायस म्हणटा अशें करून म्हणटा तेका बरें पूण मुगे हांव तेका सांगतालें म्हाका अशें करून त्रास जाता आनी खरेंच म्हाका त्रास तुमी चोयला आसतलें ह्या विडियोचेर पासून चोयला आसतलें कशें करून म्हाका त्रास जाता ते हा जाता अशें करून कालची विडियो पासून जालां ब्रिथींग प्रॉब्लम पासून हांवें डॉक्टरा सांगलें दॅट इज म्हणपा लागलो नॉर्मल डोंट वरी वॉक कर म्हाका डॉक्टरान इच एंड एवरीथींग सांगलां सो ह्या प्रेग्नन्सीन म्हणटा तें न्हू एक प्रेग्नन्सी तुका न्हू शिकयता एक आवय म्हणजे कितें आवयगे सॅक्रिफायस स्टार्टींग जशें म्हाका तुमचो जाला फर्स्ट म्हयन्यान म्हाका कोणोकू ना सेकेंड थर्ड म्हयनो म्हणल्यार इतू त्रास जाताले अशें करून कितें म्हणूं तुमकां तर तुमकां कळटा जाल्यार कितें म्हणूं सोदता इतू त्रास जाताले सो एक एंजलो आपल्यागे लायक खजना म्हणपा लागलो एक चोयन आपल्याक चित्ता आपूण म्हणपा लागलो आपल्यागे मायन कशें करून त्रास काडले ते आनी म्हाका चोयन म्हाका कशें करून त्रास जाताय तें चोयन म्हाका मागीर कळ्ळें की मुगे मायन म्हाका कशें करून त्रास काडले आसता ते म्हाका जल्मा हाडपा मुगे बा जल्मा हाडपा सो हें सोंपें काम न्हू आतां हांव आहा मुगे मायचे कितू मुगे माय पाय मुगे बाचे पासून कितू टेंशन कित्याक एक प्रेग्नन्सी म्हणटा ती बरी भाशेन वचोंक जाय कसलेंय ट्रबल आसप उपकारना कसलें तें प्रॉब्लम आसप उपकारना प्रॉब्लम आहा जाल्यार प्रेयर हांव स्टार्टींग बिलकूल बीन करनासलो म्हाका माय म्हणटाली फोर्सफुली बायबल रीड कर बायबल तुका जायना जाल्यार हांव देवा म्हणटा आतां जेजू सायबी म्हाका तुका वचोन ओड म्हाका तुमकोडे ओड आय बोगले हाड म्हाका बोगले हाड लेजी करनाका आयतरा न्हिदों दवरनाका प्रेग्नंट हाडून म्हाका एटी आंटी भाय तूं मिसा वचनाल्यार उपकारता म्हणटा पण ना म्हाका वचों जाय सो प्रेग्नन्सी म्हणटा ती स्मूथ वचों जाय आनी हे हितून आतां हांव प्रेग्नंटूय आहा म्हणून दुसऱ्या पासून म्हाका ना थ्रू आवट मुगे लायफ हांव कोणा भुरगीं नाय तेंचे आतां तुमकां सांगलां नाय तेंचे सद्दां मागतल्या पण प्रेग्नंट जावपा सोदताय आशा येताय तेंचे पासून थ्रू आवट मागतलें बिकॉज हे म्हाका खबर नासलो फिलींग मुगे हांव कोणूय म्हाका सांगता म्हाका खबर ना हांव लायटली पण आतां कळटा प्रेग्नन्सी कितें आतां हे जर्नीसून म्हाका कळटा कोण भुरगीं आशा येताय भुरग्यागे देणे हेजेसून कळटा म्हाका की खरेंच हे सोंपें न्हू लोक जायत जाणां डिप्रेशनान वयताय हांव इतू थँकफूल हा इतू हांव वेलकम मागीर इतू हांव हें आहा एक ट्रिटमेंट करनासतना एक पील घेयनासतना इतू हांव लक्की म्हणटा इतू म्हाका आतां दोळ्या दूख पासून बसताय
इतू हांव लक्की म्हणटा, इतू सारकें हांव ब्लेस्ड आहा म्हणपाचें. एक कसलें पील ना, एक कसलें अल्ट्रासावंड ना, एक कितेंच. हांवें चिंतलोलें हांव वयतलें कन्सल्ट करता, पण तेंच देवान म्हाका दाखोवन दिलें. इतू आहा. तुमकां सांगलां न्हू तें म्हगे कोणें चोयल ना तो विडियो चोय अनावन्समेंट, बीग अनावन्समेंटाचेर सांगलां हांवें म्हगे स्टोरी आमगे. पण तींग हांवें तुमकां किश कोन्न जाता ते भाशेन सांगलां, कित्याक तुमकां खबर आहलो तेदो मुको जायनाहलो चोडूय बी, पण हांवें सांगलें तितून. सो ते भाशेन हे हितूनसून हांव खूब कळ्ळां कितें कितें कळपा आहा तें. जायतें म्हणल्यार कितें प्रेग्नन्सी म्हणल्यार कितें ती. हे हितून दुसऱ्या स्ट्रेस दिवपा शिरी पडना, दुसऱ्या स्वता शिरी पडना. आतां म्हणटलें स्पायना कोण सोदा येता तेका लागून पडलें. सी कितें आसता तुमकां खबर आसतलें, हिंग स्टेप्स आहाय बिल्डिंगां ना म्हूण म्हाका लिफ्ट ना हे बिल्डिंगां. हांव आफ्टर सम डेज हांव चित्ता म्हळ्यार सेट केलां आमी शिफ्ट जातो म्हणून हिंगसो. तें तुमकां मुखार कोडटलें. कित्याक म्हाका डॉक्टरान सांगलां नो प्रॉब्लम म्हणलां स्टेप्सां लागून. प्रॉब्लम ना, प्रॉब्लम तुका स्टेप्सां वयर सकयल चोडों प्रॉब्लम ना. पण हिंग कितें आहा जाणा गायज, त्या मनशाकूय सांगता हांव, कोण ते विडियो चोयता हेच बिल्डिंगान रावता म्हगे सकयल रावता तेका सांगता हांव, केन्ना हांव वयरसून सकयल वयता आमकां चोयता आनी ढा करून देर मारता. सी तुवें चिंतूंक जाय बाबा स्पायना प्रेग्नंट आहा. त्या टायमार तकली इतू हें जाता, देवा म्हणटा कितें करूं. आनी कोणागे कांय येना, किरकीर ना हिंगा, कितें करूं म्हणटा. सो अद्या कळ्ळां आसा कोणागे खबर कोत्ती, कोण म्हाका वळखताय तेंची. येस. सो वयताच देर इल्लें दवरता ओपन आनी ढा करून देर मारता. हें आमगे मागीर सांगलें, हें म्हगे भावा बीन सांगलें. ती म्हणटाय पासेंस घे, कित्याक तुका देवान जायतें दिलां आनी जायतें दिवपा आहा, जायतें दिवपा आहा. त्या मनशाक कोण ना, कित्याक मुगे म्हाका फ्रेंड्स म्हणटाय त्या मनशाक कोण ना की तूं प्रेग्नंट आहा, तुका त्रास जातले, तूं स्ट्रेस घेतलें, तुका तें सोतायता. त्या मनशाक कोण ना, बिकॉज तें केन्ना तेशें कोन्न लायफान तेगे जालें ना. तेशें कोन्न लायफान हांव कित्याक आहा म्हाका फिलींग ते भाशेन तेका ना, तेशें कोन्न तें केन्ना ना. सो ते भाशेन मुगे फ्रेंड्स म्हाका सांगपा लागोलीं. सो तेच हितून हांव तें फास्ट देंवता न्हू गायज. हांव तुमकां आतां सांगता, काल शॉर्ट सांगलें तें फास्ट हांव देंवतालें न्हू, तें हांव न्हू सकयल वचोन न्हू देंवतालें अशें कोन्न टर्नाचें हांव स्लीप जालें. आनी थँक गॉड लकीली मुगे कांय जालें ना. म्हणल्यार भेणां पडना, हाटी पडना, ना म्हणून सायडी पडना, ना म्हणून पोटां पडना. आनी केट्यांनी सदां म्हणटा बाय मातशें सिंधान, बाय मातशें सिंधान, स्टेप्स मातशें वयर हाय सकयल सिंधान. हांव म्हणटालें इतू वर्स येता वयता न्हू कांय ना. हांव म्हणटा किश करून पडलें हांव. सो म्हाका माई म्हणटा वच तूं आमगे आनी फ्लॅटा वच, थिंग वचून राव. बट हांव म्हणटालें ना, क्रिसमस जाय न्ही, बरे भाशेन जाय न्ही, मागीर सुसेगाद वयतलें हे भाशेन. बट गायज हे भाशेन हांव तुमकांय बीन सांगता, कोणीय बीन न्हू बरें न्हू अशें कोन्न. कित्याक न्हू सी प्रेग्नन्सी इट्स नॉट सो इजी. जायतीं टेंशन आसताय, बरे भाशेन जावपा जाय. बरे भाशेन हांव मागीर डायरेक्ट डॉक्टरा मेळ्ळें, अल्ट्रासावंड डॉक्टरा मेळ्ळें. डॉक्टरान सांगलें नो नीड टू वरी. मुगे सगले रिपोर्ट्स येयले डॉक्टरान, आनी तेय बीन तुमकां हेजेरूय अपडेट दिता. मुगे डॉक्टरान बरे भाशेन रिपोर्ट्स येयले सगले अबावट शुगर. हे पासून म्हाका टेंशन आहलो मुगे शुगरा लागून. म्हाका मुगे फ्रेंडान सांगलें स्पायना आपूण घेता गो इन्सुलीन. हांवें तें तकलेनसून गेलें कित्याक म्हाका टेंशन जातालें इन्सुलिना लागून. आवय जेजू म्हणटालें किश कोन्न घेतलें, म्हाका नाका म्हणटालें. म्हाका डॉक्टरान सांगलें ओके युअर शुगर इज नॉर्मल, सो नो इन्सुलीन म्हणलें म्हाका. सो हांव शांत जालें. इतू टेंशन घेतालें. तुमकां खबर आहा आतां घरा गेलें हांव आनी एंजलो पांय येता. पण जे भाशेन पांय कोत्ता, शीत कोत्ता, दोगूय एंजलो शीत कोत्ताय, दोगूय आयदन दिताय. पांय धुयले जाल्यार एंजलो म्हणटा तेका पांय तूं धुयनाका आपूण धुयता.
आनी एंजलो दित जाल्यार पांय तेका म्हणटा बाबा तूं दिनाका आपूण दिता. सो तेंगे एक अंडरस्टँडींग एक बरें आहा. सो तो सांगता पांय आपूण शीत कोत्ता, पांय कोड कोत्ता, पांय अशें करून भाजी बीन कोत्ता, पांय ना न्हू. पण एक तुमकां खबर आहा मुगे माय आहा भायर कोणा खबर ना, तेंका सांगता मुगे माय आहा लंडन. आनी सो एक आवयच्यानूय अशें करून लायक तुका टायम टू टायम करूं जाता. लायक हांव कितें म्हूण एक्सपेक्ट करतालें मुगे पांय कसो न्हू, म्हाका टायम टू टायम तिजान कोर बेश्टी म्हणटा तिजान कोर, टायम टू टायम म्हाका फ्रुट्स काट कोन्न अशें करून ना. लायक म्हाका फ्रुट्स बीन एंजलो काट कोन्न दिता, पण दादोल मनशाको हितू जायना न्हू. लायक इरिटेट जाताय न्हू. पण ते भाशेन तें जायना, तेंका खबर आहा तेंकां करपा जाय म्हणून. तुमकां खबर आहा आतां पांय तेन्ना पांय कोड बीन कितें आहा तें एंजलो तरी इल्ली मेळटा. म्हाका ती कोडयेन जायना, ऑरेंज कोडयेन इल्लीशी घेता. कित्याक फाटल्या दिसांनी हांव ती कोडणी हाडून न्हू जायतें वॉमीट केलें. एप्पल बीन हाडून न्हू हांवें जायतें वॉमीट केलें. म्हाका एप्पल पासून डॉक्टर आहा डॉक्टर मुको जायना, दुसरी फ्रुट्स खाता. एप्पल जायना आनी ती कोडी जायना सारकें म्हणजे तें आजुनी तें हें जाता. सो एंजलोय कोत्ता कितें आपल्याक जाता ते भाशेन. म्हज्यान तेंका म्हणपा जायना भाजी कोर, हांव केश करून कोत्ता भाजी तेंको तेश कोन्न जाय ती दुसऱ्या भाशेन कोत्ताय. लायक नुस्तें फ्राय करपा पासून पांय पासून म्हणटा बाय तोडटा ते भाशेन आपल्या तोडूंक जायना. कितें पासियेंसान करूं जाय न्हू, तेंको जायना न्हू तेश कोन्न, ते दादोल मनीस न्हू. सो जायते स्ट्रेस हांव पयलीं घेतालें जेवणा लागून. हांव केश करून मॅनेज करतलें, कितें करतलें, कोणाक दवरून देरां रांदपा या क्लीन करपा. आनी एक वदां नाकाय बीन आहलो म्हाका, कित्याक नाका आहलो म्हाका कोणा अशें करून दवरपा बीन. हांवें म्हणलें मॅनेज करया, हें आमगेलें सो आमी मॅनेज करूं जाय. आनी एंजलो स्टार्टींगसून म्हणलां हें आमगे डिसिजन, सो आम दोगांयनी करूं जाय. तेन्ना आमी करतले भुरग्यागे वालोर. आनी त्रास नासतना वालोर म्हणटा ते भुरग्यागे केस्सो करना. सो हांव तेश कोन्न दुसऱ्यांकूय म्हणटा ह्या हितून लायक आतां प्रेग्नन्सीन दुसऱ्यांक सदां शिरी पडना. सो तेश कोन्न हांव गायज पडलें नाल्यार डेफिनेटली म्हाका मुखार आयली फुटेज दाखोवपाक कांय न्हू. हांव दाखयता आसलोलें मुगे फुटेज. मुगे ती नेबर्स आहाय ती बीन बरी, सगळीं मुगे थिंगा एक नेबर आहा सगळीं बरी. कोण म्हाका हें कोन्नाय बरी सगळीं बरी. ओन्ली सकयल एक आहा एका मोठे एक आंटी आहा. सो तीच हांव नोको कितें जाता हांव नोको. सो म्हाका मुगे कितें म्हणून लायक चिंतूं जाय न्हू बाबा तें प्रेग्नंट आहा आनी तें देंवता सुसेगाद देंवनी. कित्याक तें धेर मारता करून धेर मारता न्हू. सो काच जाता सारकें भिरान दिसता न्हू ह्या टायमार तेश कोन्न जाता. आनी हांव इवन न्हिदलो कोणें इवन एंजलो सांगता हांव आंग बीन काडटा म्हणून. सो बंद न्हू तें आंग बीन काडप भिता हांव. सो रातीको सपनाय बीन नाक जालो पडटाय न्हू. सो म्हाका मगे सांगतालें कोण की त्या टायमार पडटाय म्हजे भाशेन सपना बीन अशें करून एक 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 हें आसता. सो हांवें म्हणलें तुमकांय बीन सांगतलें सिंबा टोकियो. सो तुमकांय बीन सांगतलें प्रेग्नन्सी जर्नी इज गूड. लायक तुका हितून सगळें शिकोवंक मेळटा. जायती कोट तुका हे प्रेग्नन्सीन जर्नीन. आनी जे भाशेन आमकांय बीन कळ्ळां आतां. आनी आमकां सदां जे भाशेन तुमी प्रेयर कोत्ताय, जे भाशेन कमेंट मारताय, मॅसेज घालताय ते भाशेनूच घालाय, ते भाशेनूच मोटिवेट कोराय आमकां. आनी कितेंय बीन अशें करून सांगपा विसरोन हें करनाका, हेजिटेट जायनाका, रिस पायना कितें म्हणटोलें सांगाय. सगल्यांगे हांव मतीन दवरलां. कोण कोण कितें म्हाका सांगलां सगल्यांगे हांवें मतीन दवरलां. अशें करना की रिस पायना राग येता आपणान अशें करून ना, तेश कोन्न बिलकूल बीन ना. सो म्हाका तुमकां हें सांगपा जाय आसलोलें ह्या जर्नीन कोणूय बीन म्हजे भाशेन प्रेग्नंट आहाय तेंक बरे भाशेन हें कोराय. कित्याक प्रेग्नन्सी इज नॉट सो इजी. बरी भाशेन जर्नी वचपा जाय, आस्ते मुखार वळान वचपा जाय. जाय जाय म्हणटाय म्हाका बी हॅप्पी. आय एम ऑलवेज हॅप्पी. तुमकां टोकियो 1 सेकेंड गायज टोकियो न्हू सोदायता भायर वचोन सोदता ते देर बंद केल म्हूण. हाय शिनू दॅट वॉज द थिंग. कळ्ळें तुमकां कित्या लागून पडलेलें. तुमी चिंतून पडटलीं आरे हेणें जस्ट थंबनेला लागोन या व्यूजा लागोन तेश कोन्न कमेंट कोणें गायलें नाय. पण हांव तुमकां सांगता खरी स्टोरी नाल्यार डेफिनेटली मुगे हांव फुटेज तुमकां दाखयता आसलोलें हिंगा पडलो जाल्यार.
आतां गेले ते मुगेले हेचे म्हाका जाय फोनाचेर बीन म्हणटाली पांयना बरो मार वोय बरो मार लागोला मुगे मसल्स पासून न्हू दुसरे दिसा इतू पूल जाली की पांय पासून लागना आलो बट थँकफुली कांयच जालें ना बेबी रिपोर्ट मुगेले शुगर प्रेशर थायरॉयड हे सगळे नॉर्मल आहे सगळे बरें आहे म्हाका डॉक्टरान सांगला फीट एंड फायन म्हणला बरें आहा म्हणून एंड अबाउट बेबी ऑल्सो इज गूड सो डॉक्टरान सांगला म्हाका टेंशन घेयनाकाच पायना टेंशन घेयनाका टेंशन कसलें गरज ना म्हणटा घेवपा तुका म्हणटा सो तेणेंनी चॅक केलें आनी तेणेंनी बीन म्हाका सांगलें बेबी इज ओके मूव करता जाय ते ताका सोनोग्राफीची बीन अशें करून जायते प्रॉब्लम करता अशें करून तो सांगतालो म्हाका तुमकां ओके सो ते भाशेन देवा कृपेन सगळीं सारकें चलता बरे भाशेन चलता खाता हांव हेल्दी टायम टू टायम आनी तेच भाशेन हिंगा आहा खरें पण हांव जाणा मुगे मागचे पासून कितू प्रेशर आहा थिंगा टेंशन आहा हांव अशें करून आहा म्हणून पण मुखार तो म्हणटली यारीस बायना की मामी येना हें येना गोंय येना तेको येना आनी हें तें तुमकां जाय ते क्वेश्चन आसले सगळे एक बरा किश को सांग सो मुगे जे भाशेन व्लॉग्स येताय ते भाशेन तुमकां सगळीं चोवपा मेळटलें सगळें सो आयज दिसा म्हणटाय ते इतलेंच आनी मातसो व्हिडिओ लेंथी जाला आसतलो कमेंट गायनाकाय की यारीस पायना गे व्हिडिओ आयजूय बीन लेंथी जाला बिकॉज हें म्हाका जस्ट सांगपा जालो लायक कित्याक अदेंच चिंततली कित्याक अरे हेणें फुटेज दाखोवपा जाताली हेणें फुटेज दाखयला मुगे कॅमेरा न्हू हिंग एशें कोन्न ते अर्दां फेस करता सो हांव पळटे थिंग सकयल पडला ओके नाल्यार डेफिनेटली तुमकां दाखयता आसलेलें अच्छा चलो बाय टेक केअर गुड नायट